अबे हे जॅकेट घेतले, 2 घेतले आणि एक म्हाका एक माझ्या फ्रेंडाक घेतले. शूज सेक्शन हे वुमन्स चेडवां हांव म्हाज्या भयणीक पळयतालो घेतला पळय सामान तुमकां आमी घरा पावतका मागीर. ओके सॉरी चॉकलेट घेतली कितलो ते कितले एक्सायटीड पळय हे तशें बॉयल वेज जालो हे आतां ते चिकन ब्रेस्ट करतले. सो हे जाले शूज तुरे आनी गा शूज ना जाले हां पळय हे घेन. हे हॅलो गुड मॉर्निंग गायज, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. खंय आहात तुमी सगळीं? आमी आहा सगळीं बरीं आनी आमी आतां उठल्या आनी मातशी भायर सरता शॉपिंगाक. ही जाली 11 मागीर शॉपिंगांसून येवन हांव कामाक वयतलो. त्यान पयलीं आमी हाय बेबी गुड मॉर्निंग. होलीशा आतांच उठला, तूं उठोवंक नाका आसलें तेका सकाळचें लायक न्हिदोंक न्हू गे. सो एका मॉलान वयता आनी थिंगा पळयता कितें मेळटा जाल्यार आनी मागीर एकाक खंय घरा येवंक जाय, कामाक वचोंक जाय म्हणून. तर चलया. जिवितांत तूं आयलें आयज कशें संदवें नोदो तुजेर पडटा जिवीत जालें नवें कशें सांगो तुका पावले आमी. हे चड पयस ना, एक 10 मायल आहा दिसता घरा कडसून, 20 मिनटाची वाट. आनी आमी हांगा येयल्या नायकीन, एकूच नायकीन वयतलीं आनी मागीर घरा वयतलीं. कित्याक म्हाका कामाकूय वचोंक जाय दनपारां आनी हांगा नायकीन मातशे बऱ्यो ऑफरी आसता तेका लागून येयले आमी हांगा. तांकां म्हज्या भयणीक बीन शूज जाय, भयणीच्या चेड्याक शूज जाय, ते सगळे घेतले. आतां मेळटा ते पळोवया कितें मेळटा. खंय गेली पावली दिसता भितर. बेबी हे हांगा बसला बसय म्हणलें आपल्या. हय हांव सोदता तुमी खंय गेली काय म्हणून. आपण हांगा आसतलें मरे टॅबाक कवर. विचार पळय तेका केलें. हय हांगा सगळें आसतलें. हे पळय नायकीन सगळ्याक सेल पडला 30%, 30%, 30%. शूज बरें आहा. म्हाका अशी कांय नाका. शॉर्ट्सां बीन घेतलेले हांवें. शॉर्ट्सां गोंयान शॉर्ट्सां घालूंक लायक म्हण कित्याक गरमी जाता न्हू तेका लागून. इतले शॉर्ट हे पळय टी शर्ट बरें आसता. हे नायक हे काय 15 पावंड हे टी शर्टा. हे टी शर्ट 15 पावंड. पळय मागीर घेवया जाय जाल्यार. कितें हिंगे नेवी शॉर्ट्स आहा 50% ऑफ आहा. म्हणजे 10 पावंडाक पडटा रे ते एक शॉर्ट. बट कोणाक जाय शॉर्ट्सां इतली? डॅडीक बीन जाय जाल्यार पळय. ही व्हडली लॉंगूय आहा पळय रे लॉंग. एक म्हाका घेतलेलें बरें आसता असलें लॉंग. लार्ज तेका लार्ज बरें. दीज आर ऑल एक्सेल लॉंग ती रे. पळय हे जॅकेट घेतले, 2 घेतले आनी एक म्हाका एक म्हाज्या फ्रेंडाक घेतले. ते चड बरें आसता आनी 500 न्हू गोंयान घालपाक बायकाचेर स्पेशली बेस्ट सारकी. जाल्यार 2 घेतली. तुका कांय मेळोंक ना? हे शूज सेक्शन हे वुमन्स चेडवां हांव म्हाज्या भयणीक पळयतालो कितें मेळटा जाल्यार मातशें बरें.
ताका शूज जाय खंय फाट लास्ट टायम दिसता शूज येल्ले काय बॅग येल्ले चडशे हांव तांकां बॅगां व्हरता कित्याक बॅगां मातशी बरी पडटा तांकां बट तेजे कडेन बॅगां खूब आहा म्हणलें सो शूज पळोवया कितें मेळटा जाल्यार आं बरें मात आमी घेतल्या ती बरी आहा जाल्यार आमी घेतला पळय सामान तुमकां आमी घरा पावतका मागीर ओके सॉरी जालें सो 12:30 जाली सो आतां वचपाक भितर म्हाका तें एकटें चेडूं म्हणलें व्हिडियो रिकॉर्ड करूं नाका म्हणून म्हाका बंद करचो पडलो तें काम करता तें स्टोरान जाल्यार जालें आतां पळय कितलें घेतलां पळय सारकें 200 पावंड मोडले 20,000 शॉपिंग मात सगल्यांक कोणाक कितें कितें जाय तें घेतलें आमी ए बेबी खा यू ड्रायव्हिंग खा स्टार्ट दामता तें बटन जाणा व्हडलें म्हाका सर रेसर जातलें चल चल म्हाका लेट जातली आनी आतां आमी सुपर मार्केटान भितर सरलेलीं बिस्किटी म्हणून घेवंक आनी घेतले पळय पळय कितें घेतलें नाका नाका जालें केकी वॉफल आयस्क्रिमी आनी फिस्ट लिशाक खंय आयस्क्रीम जाय आतां सकाळीं फुडें बेबी वॉट यू वॉन्ट नानू बेबी खंय येता आयकाना आयस्क्रीम जाय ते अशें कांय च्या बीन कांय घेवंक ना ये आयस्क्रीम वॉट बेबी वॉट वॉट यू वॉन्ट हा चॉकलेटूच घे तेका आतां कोनान घेवं नाका हितून घे ना कपान चॉकलेट चॉकलेट घे बेगीन चल ते कितले एक्सायटीड पळय आमचे आयस्क्रीमी आयस्क्रीम कमॉन बेबी चल या आतां ताका एक घेतली आयस्क्रीम नाल्यार आयकचें ना आहलें कशेंच सो आतां येयला कामांकसून न्हालो बिलो आनी सगळें डिनर रेडी करतालो हे वेजिटेबल आनी ब्रेश घालून मातशें बीन कितें तें मशरूम बीन घालून मातशें स्टर फ्राय करता रातीक चड कांय खावप ना कित्याक रायस आनी उदक कामार खाता हांव ब्रेकाक 5 सुमार आतां येवन ओन्ली हें चडशें बॉयल वेज नाल्यार हें खाता तें चिकन ब्रेस्ट घातलें आनी सगळे वेजिटेबल आनी मशरूम पुटी अलिशा पळय सगळें हाडून बिनान घालता न्ही रे आत्तां तेणें आयस्क्रीम हाडल्या सो आतां जालें जेवण बाग जालें आनी आतां तुमकां दाखयता हे पळय हांव जेवण बाग जालें हांव व्लॉग पळयतालो आनी आतां तुमकां दाखयता आयज आमी कितें शॉपिंग केलें तें आयज बरेंच शॉपिंग केलां आमी सो सगळें दाखयता तुमकां बेबी अलिशा हे पळय थंय कितें बिजी आहा आपल्या हितून आनी बायल म्हाका दिसता भितर पॅकिंगाची तयारी करता दिसता सो चलया आतां तुमकां दाखयता आमी कितें घेतलां तें आमी आयज चड कांय घेवंक पावोंक ना कित्याक एकूच शॉपार गेली नायकीन आनी म्हाका लेट जाताली कामाक वचपाक रोखडेंच 1 जालें कित्याक आमी उठलेलीच लेट आमी उठलेली 10:30 मागीर भायर सरता 11 जाली पावता म्हणसर थिंगा जाली 11:20 कितें सो मागीर हांवें बायलेक म्हणलें नायकीन या आनी मागीर घरा या सो नेक्स्ट वीक आमी फूल डे वेतली शॉपिंगाक सो हांव एक दीस घरा रावतलो ते दिसा तुमकां मागीर फूल शॉपिंग दाखयता ते दिसा आमकां चॉकलेटी घेवंक जाय आनी कितें बारीक बारीक कोणाक उरला तें घेवंक जाय मेन तें उरलां सो चॉकलेटी आमकां बऱ्यो घेवंक जाय सो ते दिसा मागीर फूल शॉपिंग ब्लॉग काडटा आयज ओन्ली नायकीन आमी कितें घेतलां तें दाखयता आनी कांय ना चड एक शॉपार गेली आनी घरा येयली आनी मागीर सोमतो लेट जाता म्हणून हांव कामाक गेलो बेगीन कितें हाडलें आनी कामाक गेलो मागीर सो आतां येयला घरा आतां बरो जेवलो मातसो बसून व्लॉग बीन पळयला हांव व्लॉग कोणाचे पळयता ते आनी आतां चलया हाड चल्ले कितें जायना कम ऑन बेबी गो गेट द गिफ्ट तें आपूण हाडटा म्हणटा कितें अलिशा घेवन येता
दादा काम Take this. Take. होय रे घेऊन ये मर चल Come fast. गो गेट दॅट बॅग Come. Bring that big bike. Bring that. ए पण आमचे पार्सल डिलिव्हरी वुमन येता कम ऑन बरे घेऊन येता बॅग आज पावतली डिलिव्हरी हो अलिशा कम वेट इट्स टू हेवी एकूच बॅग हा हे पळय हे फर्स्ट हांवें हे म्हाका बॅग घेतला कित्याक म्हाका हितून लॅपटॉप नाल्यार म्हाजो टॅब घालूंक जाय वलिशाचो आनी सो हें ट्रॅवल करता आसतना हें बॅग घेतलें न्ही बरें मेळ्ळें म्हाका ब्लू कलर येस ओ मोर गिफ्ट्स ये ओके हें आनी हे पळय हे शूज आमी वलिशाक घेतले ये वलिशा ये न्यू शूज वाव चड बरें आसता हे धाकटुले हा म्हटल्यार बरें नायकी MX ताका ब्लॅक बरें गोंयान कित्याक ताका जमनीर मागीर मातयेन बीन माती हें धोये आहा तें आसा बरें आसता मरे पळोवंक नायकी हे वलिशाचे शूज हा आनी हे आनीक शूज घेतले हे म्हज्या बायलेन तेज्या फ्रेंडाचे कोणाक चेड्याक घेतले हे बरें आसता वायट बेबी तें तुका न्हू मागीर हें कितें हे हांवें म्हाज्या भयणीच्या चेड्याक स्लिपर घेतले ताका ते नायकीचे स्लिपर्स जाय आसले म्हणून बाबा तुका न्हू त्यो सिद्धांताक त्यो ये तुका जाता त्यो त्यो व्हडल्यो आहा ते ह्यो घेतले ताका हे स्लिपर्स घे भितर घाल आनी ह्यो हांवें म्हाज्या फ्रेंडाच्या चेडवाक घेतल्या चेडवाक म्हणटा तूं पिंक आनी वॉट यू वॉन्ट बेबी Shoes. शूज मोर शूज हे एक घेतला हांवें म्हाज्या फ्रेंडाच्या चेड्याक ते भुरग्यांचेच शॉपिंग चड जाला हे म्हण चड बरें आसता रेड बेबी इज इट नायस यू लायक दीस शूज शूज हे सो हे जाले शूज तुरे आनी हा शूज ना जाले आं पळय हे घे हांवें म्हाज्या भयणीक घेतले ब्लॅक नायकी ताका ब्लॅक बरें म्हटलें कित्याक ताका ब्लॅकूच लायक डार्क कलर आनी जालें मरे शूज घे आनी कितें आहा आतां जॅकेटां घेतल्या आमी कितली रेशी Bring those shoes. हें तुमकां उदक दाखयल्लें हांवें ही दोन तीन जॅकेटां घेतल्या हांवें एक म्हाका एक म्हाज्या फ्रेंडाक आनी एक म्हाज्या बायलेच्या फ्रेंडाक सो ही तीन जाली आनी कितें आहा जालें न्हू इतले तेजे 200 जाले ओके ही शॉर्ट्सां घेतल्या बेश्टी शॉर्ट्सां ही सासूबाईक घेतल्या घरान घालपाक ताका शॉर्ट्सां आनी हे पळय हें एक हांवें घेतलां बेश्टें म्हाका घरान घालपाकूच एक आहा म्हाजेशें आनी म्हणून तरी घेतलें हे वलिशाक आमी घेतलां ट्रॅवल करता आसतना घालपाक हें बेस्ट दिसता सारकें हे पळय विथ ताका बरी ब्लॅक गोल्ड पॅन्ट आहा हे वलिशा फ्लायटान वयता आसतना घालूंक ताका बरें लूज मातशें वॉट्स दीस दॅट्स माय जॅकेट आनी एक जॅकेट घेतलें हांवें बरें दिसलें म्हाका ब्लू कलर MX लायट ब्लू तें बरें आसता सारकें चड बरें जालें इतलेंच 200 जालें न्हू आनी पळय हें ते तीन जॅकेटां घेतले सो जालें कितले फास्ट आमी एका वरान कितले शॉपिंग केलें Baby, bring the bag. फास्ट सारकें एका वरान फास्ट घेतलें आनी येयलें कितें कामाक वचोंक जाय म्हणून बेगीन येयलें तर आतां फुडल्या विकान आनीक शॉपिंग करता तेन्ना तुमकां आनीक दाखयता चॉकलेटी आनी कितें तरी उरलें आनीक बारीक कोणाक घेवपाचें कितें सो तें फुडल्या विकान घेतलें आतां डायरेक्ट पळय वलिशान शूज घातले
बरें आसता शूज ते वलिशा See, बेबी कितें कोत्ताय तूं pouch. See, pouch. पावच इट्स माय बॅग हां तेका धाकटे पावचूय आहा न्हू Pen बघा बघा. इज इट नायस बेबी युअर शूज काढून जाता मध्ये. यू लायक युअर शूज हय नाका काडूं यू लायक युअर शूज येस तर चला गायज हो व्हिडिओ हांगाच एंड करता आनी मेळटा तुमकां दुसऱ्या व्हिडिओन जरी तर हो व्हिडिओ तुमकां लायक जाला प्लीज म्हाज्या चॅनलाक लायक करा सबस्क्रायब करा आमी मेळया दुसऱ्या व्हिडिओन बाय गायज टेक केअर सी ऑल्सो